नगरपालिका कायद्यात बदल करात पालिकेचे बसकेत आपल्या प्रश्नाचे लोकांक उलोवपाक मेळचे टुगेदर फॉर म्हापसाच्या वांगड्यांनी मागला। टुगेदर फॉर म्हापसान पालिका संचालकाकडेन ह्या संबंधात चर्चा केली। पालिका कायद्यात क्रांतिकारी बदल करचो अशें सुचयले। पालिकेच्या व्यवहारांचेर कोणाचो अंकुश उरना। पालिकेचेर आमदाराचो शेक चलता। देखून पालिका बसकेत आमदाराच्या बेकायदेशीरपणाचेर कोण उलयना। मुळाव्या कायद्यात बदल करपाक जाय। ऐकात टुगेदर फॉर म्हापसाच्या जाळवणदारांक कितें म्हणपाचें आसा तें। गोंयान आनी आमच्या सिटी अर्बनायझेशन जाता आनी आयज आमी उलयतना पळयला की जो गोंयाक फंड जाय नगरपालिके खातीर आनी जर आमी फुडें जर आमी पावल गोंयाचो घेता आनी त्या खातीर जर आमकां तो फंड अर्बनायझेशनाक जाय आनी बऱ्या खातीर जाय जाल्यार हे जे एमेंडमेंट आहा ते करपाक जाय। कारण आमी आयज ग्रामपंचायतीन पळयता की आमची शेतां भाटां खंय तरी खाल्ली वयतात आनी तशेंच ह्या म्युनिसिपालिटीन जशें जितेशान सांगलें की आवाज उठोवपाक जायना आनी जे नगर सेवक आसा आनी आमी म्हापशा पळयला की नगर सेवक हे स्वता आपल्या भितून झगडटात तेंच्या हितून हे सगळ्यांक जाल्लें आसा आनी ताका जाप विचारपी कोण नासता। आमदाराचो हात आसता तेंचेर, आमदार सांगतात हे चलता, लोक सांगतात हे चलना। सो हे टुगेदर फॉर म्हापसा आमी एक रोल मॉडेल कशें घेवन म्हाका दिसता म्हापशान वयतले येता त्या म्युनिसिपालिटीक आनी बरे लोक हाडटले आनी जशे जे कायदे आनी जे संविधानान आमकां हक्क दिला त्या खातीर आमी आमचे फायट दितले। आयज आमी पळयता की म्हापसा असले शहर जे इकॉनॉमिकल सेकंड हायेस्ट इकॉनॉमिकल म्हणजे रेव्हेन्यू जनरेटेड आसा तेचे आयज खंय तरी दुर्लक्ष वयता। ताचें कारण म्हाका दिसता हे जे कटपुतलीक अशे आमदाराचे नगरसेवक आसता आनी सांगतना डेव्हलपमेंटाच्या जाग्यार ह्या पार्टेन वयतात आनी आमी पळयला की गटर आनी रस्ते हेच्या शिवाय आनी खंय भाशा वयली वता आनी ते गटर आनी रस्ते खंय इलेक्शनाक येयल्या उपरांत खंय तरी नाल्ल पडले वयतात कळ्ळें न्हू। सो त्या खातीर म्हाका दिसता हो जो फोरम आमी घातला तो एक रोल मॉडेल म्हाका आमी म्हापशा खातीरूच न्हू आमी गोंयभर रोल मॉडेल आमी हो दितले आनी त्या खातीर आमी झडटले अशें हांव हें करता। लोकांक हांव अपील करता की ह्या फोरमाक तुमचो चडांत चड साथ दिवचो आनी येता त्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जे लोकल बॉडी आहा जी लोकांची बॉडी आहा त्या खातीर तुमी काम करता। आम्ही आज डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशनाकडे मेळपाक गेल्ले तर ते लिव्हर असल्या कारणान आमी एडिशनल डायरेक्टर म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन ताका आमी एक एमेंडेड ड्राफ्ट बिल दिल्लें आसा वीच इज अ हिस्टॉरीक बिल इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा। तर हे बिल कितें आसा तर हे बिल जशी ग्रामपंचायतीन ग्राम सभा आसता तशी म्युनिसिपालिटी एरियेन वॉर्ड सभा आनी नगर सभा जावची आनी तेतून कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन आसा आमच्या घटनेन 243S ह्या अंतर्गत 74th एमेंडमेंटा प्रमाणे हें आज पर्यंत गोंयांत जाल्लेलें ना। ताका लागून आमी तांकां कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन कितें आसा ते तांकां दिल्लेलें आसा प्लस आमी ड्राफ्ट एमेंडमेंट बिलूय तांकां रेडी दिल्लेलें आसा की तेंच्यांनी तेजेर अभ्यास करचो आनी येणाऱ्या विधानसभेन हें ग्राह्य करून आमचें हें मान्य करून घेवचें आनी जेणे करून नगरपालिकेत जे सामान्य नागरीक असतात त्यांचा आवाज नगरपालिकेपर्यंत पावचो ही भावना आणि लोकशाही जी आसा ती मोठ्या पद्धतीन समृद्ध करची गोंयान ह्या भावनेसून हे अमेंडमेंट करचे। ताका लागून आमी हे आयज निवेदन आमच्या डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन दिला। तशेंच आमी आतां कॉपी टू सेक्रेटरी अर्बन डेव्हलपमेंट हेकाय आमी दितले आनी जेणे करून हो विषय सरकार दरबारी वचून हेका मान्यता घेवन येणाऱ्या विधानसभेन हे पास जावचें जेणे करून सामान्यांतलो सामान्य नागरीक जो नगरपालिकेत रावता जो वोटर आसा नगरपालिकेत तेका हो विषय आपलो नगर कावन्सिलाच्या संदर्भात मांडूंक मेळटलो। आयज कितें जाता आयज कावन्सिलाची मिटींग जाता पण कोणाकूच पार्टिसिपेशन करूंक मेळना तेन्ना हे लोकशाही पद्दतीन हे पार्टिसिपेशन जावचें आनी हो विषय जो आसा तो त्यांच्या कावन्सिलापर्यंत आणि सरकारापर्यंत तो आवाज पावचो ह्या हेतून हे अमेंडमेंट आसा। तेन्ना एक तूं ग्रामस्थ म्हणून थंय बसूंक शकता पूण तुका उलोवपाचो थंय अधिकार ना। हे अशें जर जावंक लागलें की ग्रामस्थांक उलोवपाचो आनी प्रश्न विचारपाचो जर अधिकार ना जाल्यार तांकां रान मोकळेंच जातलें। म्हणून अशें जे अमेंडमेंट आसा ती करपाची गरज आसा आनी ती तरतूद कॉन्स्टिट्युशनान आसा। म्हणून आमकां इवन आमी आतां
जे ऑफिसरांक मेळ्ळे, असिस्टंट डायरेक्टर, एडिशनल डायरेक्टर, तांणी सुद्दां पॉझिटिव्ह आमकां सांगिल्लें आसा. तांकां सुद्दां तें खबर आसा आनी तांणी सांगलें हें बरी गजाल आसा, अशें बऱ्यो गजाली जावपूच जाय अशें तांणी मान्य केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता बेगीनूच हो कायदो जातलो आनी लोकांक आपलो जे नगरपालिका एरियांत रावता तांकांय ग्रामसभेन जशे आवाज उठयतात तशें नगरपालिकेनूय आवाज उठोवपाचो तांकां सगळ्यांक चान्स मेळटलो अशें म्हाका दिसता.